गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार पळयात खबर विस्तारान। गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 43 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार 3 दुयेंतींक कोरोनाक लागून मरण आयले। 36 जण बरे जावन घरा गेले। मरप्यांचो एकूण आंकडो 3518 चेर पावलो। फाटल्या 24 वरांत 2441 जाणांचे कोरोना अहवाल तपाशिल्ले। 3 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केला। एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 392 चेर पावलो। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। गोंया भायल्यान आयिल्ल्यो पार्ट्यो सांगता सत्तेत आयले जाल्यार 6 म्हयन्या भितर खणी सुरू करतले, पूण तुमी सत्तेत येवन 10 वर्सां जालीं, आमकां मेळपाक लेगीत तुमचे कडेन वेळ ना। दिल्ली तारीखय येवन गेली, जमना जाल्यार हुकुमशाही बंद करात आनी कुशीक सरात। दिवचलच्या सेजा मायनिंग युनियन कॉर्पोरेशनान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक शिटकावणी दिल्या। खणटल्याक पेज आनी न्हिदतल्याक शीत तसली सध्या खण अवलंबितांची गत जाल्या। खणी बंद जाल्या उपरांत सगळ्यांची जीण हालाकेची जावन उरल्या। जेन्ना जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्यात तेन्ना तेन्ना तारीख पे तारीख मेळ्ळ्या। कालय दिवचल वाठारांतले खण कामगार आनी अवलंबितांनी कारापूर सावन साखळी मेरेन मूक मोर्चा काडलो। कॉर्पोरेशन केला जाल्यार कामगारांची ताबडतोब तरतूद करात, ना जाल्यार वेंचणुके आदी जाप मागतले, तांणी शिटकायला। आमी जे गेल्या म्हयन्यात रिप्रेझेंटेशन दिलें सीएमाक, ताचेर आमकां अल्टिमेटम 15 डिसेंबर हो तेणें दिल्लो, पण टील डेट आमकां अजून कांयच ऑन पेपर कांय मुवमेंट दिसना। म्हणून आमी एक सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट मागलेली, अपॉइंटमेंट आमकां दिवना। आमी रिक्वेस्टूय केल्ली अपॉइंटमेंटाक थ्रू तेजे कार्यकर्ते, तेणी तांणी सांगलें की सीएम खूब बिजी आसा, मेळूं शकना। जर अशा विशयाचेर जर सीएम मेळूं शकना जाल्यार सीएम करता कितें? म्हणून आयज आमी मूक मोर्चा एज अ प्रोटेस्ट, म्हणजे कांय तुजी पॉलिसी क्लियर ना, तुजें कम्युनिकेशनूय क्लियर ना, सरकाराची कांय डिसिजनाय सारकी ना, ताच्या अगेन्स्ट आमी एक पीसफूल प्रोटेस्ट मोर्चा काडला। ताच्या ऑफिसान व्हरून आमी आमचो परत एकदा मेमोरेंडम दितले, सेकंड रिमायंडर। ताका जर टायम मेळटा जाल्यार तो वाचचो, कित्याक आयज ऑपोजिशन जे येवन हांगा सांगता की आमी 6 म्हयन्यांनी मायनी सुरू करतल्यो, आनी हे पळय गेले 10 वर्सां पावरान आसून अजून सांगना की करतले काय ना ते। सो म्हाका दिसता आतां निलेशान सांगला असो टायम येयल्लो आसा की जाता जाल्यार जाता म्हणून सांग, ना जाल्यार ना म्हणून सांग। जमना जाल्यार तुमी सायडीक सरा, बाबा आमच्यान हो विशय हाताळपाक जायना, की सेंटरूय तुमचें आसा, स्टेटूय तुमचें आसा। आतां हांवें म्हटलेलें की 10 वर्सां समृद्धीची 5 वर्सां विकासाची मागता पळय, ती 10 वर्सां तुमची बेरोजगारीची जाली आनी 5 वर्सां आतां तुमी उपासमारीची मागता, अशेंच जर उरलें जाल्यार। आनी म्हाका दिसना जनता ही उपासमारीची तुमकां 5 वर्सां दितली अशी। सो कितें तरी प्रोविजन करा। लास्ट वीक उरलेलो आसा, तुमी जर कॉर्पोरेशन केला जाल्यार प्रोविजन करात, फायनान्शियल प्रोविजन करात तांचे सॅलरी खातीर। आनी फाल्यां जर येता कदाचित तांचे कंपनीन जर हात वयर केले जाल्यार इन दॅट सर्कमस्टांसीस तुमी कितें करतले हाजी एक तुमी डिक्लेरेशन दियात। आनी जेन्ना तुमी आतां इलेक्शनाक येतले पळय तेन्ना तुमकां हो प्रश्न आमी प्रत्येक जाण विचारतले। फाटले खेपे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन गोंयांत येवन व्हडली व्हडली भाशणां केल्ली। हालींच परत तो येवन गेलो, पूण खणबंदीचेर मात कांयच उलयलो ना। ते विशीं कामगारांनी दुख्ख उक्तायलें। आयकात तांचे उतफर्के। लोकांचे आयज ट्रक दारान पडलेले आहा, आयज बाबडे ते कितें करतले? आनी आयज सेंट्रल पॉलिसी काडल्या कितें म्हणून 15 वर्सां जाली का गाडयो स्क्रॅप म्हणून। फाल्यां ते कितें करतले? ते जगतले काय? भुरग्यांक कशें शिकयतले? तेन्ना बेगीनच्या बेगीन ह्यो मायनी चालू जावपाची गरज आहा। दुसरें नुस्तें आयज पळय, आयज जे आमचे राजकारण प्रत्येक आयज हांगासून थंय उडी मारतात, कोणाकूच पडलें ना बाबा जनतेचे, बाबा जनतेक कितें जाय, मायनी सुरू जायो आनी रोजगार जावो, कोणाकूच पडना, फक्त पक्षांतर हें करता। आनी तिसरी गोश्ट पळय, आयज आमकां दुख्ख जाता कित्याक आमचो येदो व्हडलो देशाचो प्रायम मिनिस्टर काल 60वो मुक्ती दिना निमित्त गोंयांत येयलो, बरें आमी तेणी हें केलें, तेणी केलें फावंडेशन घातलें, पण आयज तेणी एक मायनिंगा बद्दल विशय काडूंक ना। बाबा जनता कशी आहा, कितें करता, मायनिंग चालू जाल्या काय ना? जेन्ना तो 12 इलेक्शना टायमाक येयल्लो बांबोळे, तेन्ना ताणें व्हडली भाशणां केल्लीं, ती म्हणून ते सरकार जे दिल्ली सरकार न्हिदलें आनी कितें केल्या कोण फुडें सराना, व्हडली व्हडली भाशणां केली, तुमकां खबर आहा। पण आयज खरी गरज आहा आमकां मायनिंग स्टार्ट जावपाची। तेन्ना हांव परत एकदां सांगता, सीएमान स्पश्ट करचें कितें म्हणून, बाबा मायनी केन्ना जातल्यो, 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान जातल्यो काय जावचे ना ते स्पश्ट करचें। जनतेक परत आश्वासन दिवचें न्हू, जर जाता जाल्यार जाता म्हणून सांगचें आनी फाल्यांच्या प्रेसार तेणी माध्यमांतल्यान जनतेक आमचें सांगचें। गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार। घेवया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। सनदशीर मार्गान पास जाल्ले आनी मॅरिट लिस्टाचेर आयिल्ल्या भुरग्यांक फुकट सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो। ह्या भुरग्यांक नोकरे खातीर पयशे मेजचे पडचे नात वा कोणा आमदाराच्या दारार वचचें पडचें ना। रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें सरकार सत्तेत येयले जाल्यार सरकारी नोकऱ्यो फुकट दितले।
स्टाफ सिलेक्शन कमिटीची पद्दत परत एकदा चालीक लायतले, आरजीचो मुखेली मनोज परबान आश्वासन दिला. गोंया सरकारी सर्विसो लाखांनी पैसे घेवन विकतात, ते खातीर लोकांक आमदाराचे हुमरे झरोवचे पडटात. फाटले कितलेशेच सरकारांनी नोकऱ्यांचो फकत धंदो केलो, पूण नोकऱ्यो विकपाच्या प्रकाराचेर खंयचोच राजकीय पक्ष आवाज काडिना. हे सगळे बंद जावपा खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन्सांनी पावलां उबारल्यात. सरकारी नोकर भरते खातीर संदशीर प्रक्रिया आरजीन मुखार हाडल्या. मनोजान सांगले, आमकां जाय आमचे जे गोंयकार आसा, जे सामान्य गोंयकार आसा, कॉमन गोंयकार आहा, जो गरीब फॅमिलींतल्यान येता, वयर शिकता, नाजाल्यार तो श्रीमंत फॅमिलींतलो आसो, तो शिकता, मेरीट लिस्टार येता, तो गरीब आसूं तो श्रीमंत आसूं, प्रत्येक जाणांक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी जाय जॉब करपाची, जॉब मेळपाची. इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी जाय ताका एग्जामीक बसपाची, इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी तांकां जाय आपले परफॉर्मन्स, आपले टॅलंट गोंयांक लागून यूज करपाची. जॉब्स आउट जाता ते ऑलरेडी फिक्स जाल्ले आसता, भुरगे फक्त लायनीक रावतात आनी तेंच्या लाचारीचे, तेंच्या बेकारीचे आयज हो सरकार आनी दुसरे बाकीचे सरकार तेंच्यांनी फक्त एक्झिबिशन मांडले. इतली वर्सां आमच्या भुरग्यांक रडयले, आमच्या भुरग्यांचे लायफ उद्ध्वस्त केले, तेंचे फ्युचर काबार केले. फक्त प्रोग्रेसीव मायंड घेवन डिफरंट ब्रेन्स एकठांय करून आमचे जे लेट्स रिबिल्ड गोवा आमी जो वेबसायट लॉन्च केली, त्याच्या वयल्यान जी सजेशन्स आमकां येयली ती सगळी कंपायल करून आयज आमी तुमच्या फुड्यान आमची थर्ड प्रॉमीस दवरता. आमची फर्स्ट फ्री गव्हर्मेंट जॉब्स फॉर अस्पायरींग गोवन यूथ. आयज जे गोंयकारांक जॉबाक लागून पयशे दिवचे पडटा, शिक्षणाक तो भुरगो पयशे घालता, प्रत्येक गजालीक तो ट्युशनाक पयशे घालता, कोचिंग क्लासीसाक तो पयशे घालता, तो पास आउट जाता आनी ताका गव्हर्मेंट जॉब जर जाय जाल्यार ताका पयशे मेजचे पडटा. सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां फर्स्ट प्रॉमीस करता आमची आयची, ती म्हटल्यार फ्री गव्हर्मेंट जॉब्स फॉर ऑल अस्पायरींग यूथ. म्हणजे जे जे भुरगे एप्लाय करतले, जे मेरीट लिस्टान येतले, जितले रिक्वायरमेंट आसतले, आनी प्रत्येक जॉब जो गव्हर्मेंट वयतलो नाजाल्यार जो गव्हर्मेंट जॉब भुरग्याक मेळटलो तो फ्री आसतलो. खंयच्याच भुरग्याक, खंयच्याच गोंयकाराक गव्हर्मेंट जॉबाक लागून खंयच्या आमदाराच्या पांया कडेन वयचें पडचें ना आनी पयशे मेजचे पडचे ना. जी स्टाफ सिलेक्शन कमिटी इतलो टायम बंद आसली, जेच्या अंडर अजून मेरेन रिक्रुटमेंट जावंक ना, सो 3 म्हयन्या भितर आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिटी अपॉयंट करतले, ते ऑफिस चालू करतले आनी जे जे रिक्रुटमेंट आमचे जातले ते एवरी रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिटीच्या थ्रू जातले, जे ट्रान्सपरंट आसतले आनी फेर आसतले. सिलेक्शन कमिटीचो जो बिल एक्ट आसा, त्या एक्टान जो तेंच्यांनी अमेंडमेंट केल्लो सेक्शन 7 सबसेक्शन 8, जे सबसेक्शन 8 ते म्हणटा की गव्हर्मेंट जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान स्टाफ सिलेक्शन कमिटी जे आसा ती बायपास करून जॉब्स डिपार्टमेंट लेवलाचेर ते काडपाक शकता आनी डिपार्टमेंट लेवलाचेर ते रिक्रुटमेंट करपाक शकता म्हणून. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. वेंचणुकेंत हार खावची पडत म्हण मुख्यमंत्र्याक आतां देवळांचो कळवळो येवपाक लागला. लोक बीजेपीक बेजारल्यात म्हण देवळां बांदपाची व्यक्तया करून लोकां भितर फूट घालपाचो यत्न चलयला. लोकांक पिट्टल्या प्रश्नाचेर मुख्यमंत्री उतर काडिना. बीजेपीन 10 वर्सांत कितें केलां तें लोकांक बेस बरें खबर आसा. लोक आतां भाजपाच्या हायसाक बळी पडचे नात. गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकरांक मुख्यमंत्र्याक उजरावन काडला. गोंय मुक्तीचे आमी 60वे वर्स मनयतात. हिरक महोत्सव निमतान पोर्तुगेजांनी उद्ध्वस्त केल्ली मंदिराची परतून उबारणी करपाक सोदतात अशें हाचे आदीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधान केल्लें. गोंयांत हिंदू संस्कृताय आनी मंदिर संस्कृताय परतून सुरू करपा खातीर सरकाराक शक्त दियात अशें भावनीक आवाहन दोतोर प्रमोद सावंतान लोकांक केल्लें. ह्या विधाना वयल्यान काँग्रेसीन भाजपाक तशेंच मुख्यमंत्र्याक सोलून काडला. जो स्टेटमेंट मुख्यमंत्र्यान केलो मंदिरां बांदपाचो, तुम्ही मंदिर बांदात, पूण इलेक्शनाच्या पयलीं 10 वर्सां तुम्ही मंदिराचेर कांयच उलयलें ना. आनी सारकें इलेक्शन पावतकर जेन्ना तुमगेलें फ्रस्ट्रेशन वाडटा, when BJP gets frustrated because they lose the ground, people are running away from them because of their failure. Now they want to bring something to confuse the people and to do some polarization. But the Goans are very smart. Goan understand what every government is doing and what this government has done during last 10 years.
There are several failures of this government, and government is mum on that. Government does not even speak. When the Prime Minister comes, Prime Minister don't speak on those issues. The present Chief Minister does not speak on that issues. And when these issues are very relevant to the governance and very close to governance, then they don't speak, don't they find a solution. They don't even try to resolve those issues. Just to name a few, the petrol and diesel prices, see the inflation overall. As सामान्य मनीस struggle करता survive करता. Government has no reply to this. No, they are not responding to this. The people are suffering, but government is mum on that. Common man has demanded to reduce the petrol prices, diesel prices. Government has no agenda. The unemployment. The Goa is the second highest in unemployment. Lot of Goans, parents, they are under tension. One side the jobs are sold to the highest bidder. The youths, they are applying for the job. No reply. The answer papers are kept blank so that only one who pays, though he gets passed. So there is another frustration. We have filed complaints. Only 2 departments, they have cancelled one written exam after our intervention, and they have only kept on hold about PWD recruitment. There are all other departments, the illegalities are going on. Environmental destruction, the people are opposing, no response from the government, not even a statement from the Prime Minister. There is economic recession, सगळ्याचे धंद्याक मंदी आयिल्ली आसा, people are suffering. दाखलो बिझनेसमॅन सुद्धा काबार जाल्लो आसा, ह्या हेजेर उलयना. The rapes and the law and order, completely government has failed on this. The financial position of the state, we are into financial emergency. The total liabilities of the government has crossed to 26,000 crores, and government has no action plan to resolve this. And government is avoiding to speak this. आमचो मुख्यमंत्री ह्या विशयाचेर उलोवपाकूच सोदना, कारण त्यांच्याकडे एजेंडा क्लियर ना, ते गोंयाक मुखार व्हरपाक सोदना. So when they have lost the ground, in order to recall all the losing ground, government आज लोक पयस गेल्ले आसा, तांकां आतां हाडपाक तेंचेकडे एकूच उरता, ते म्हणजे मंदिर विशय. सो हांगा मंदिर विशयाचो इशू काडून गव्हर्मेंटान प्रूव केल्ले आसा की दॅट दे हॅव फेल्ड कंप्लिटली, इवन आफ्टर गिविंग देअर प्रोग्रेस रिपोर्ट ऑफ लास्ट 10 years. Nowhere you will find the issue about the temple. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. बुधवारा नावेली मतदारसंघातल्या रुमडामो दवर्ली वाठारात तृणमूल काँग्रेसीन प्रचार केलो. कॅम्पेनिंगाचे फुडारपण अर्थातच चर्चिल आलेमावाचे चली वालंकान केले. पक्षान नावेलीची तिकेट अधिकृतपणान जाहीर करूंक ना, पूण वालंकान मात हांवूच ते अशें म्हण जाहीरय केले आनी समर्थकांनी तश्यो घोशणाय दिल्यो. पळयात. देवागे बेसवांचे सगळीं एकठांय जावन रुंडामॉल कॅम्पेन स्टार्ट करताय. सगळे लिडर्स, वर्कर्स सगळीं आमचे बारा आहाय. सो डोर टू डोर कॅम्पेन आज सावन स्टार्ट. सगळ्यांगे सपोर्ट, सगळ्यांगे आदार आमकां जायो. हे लोकांनी सदां चर्चिल आलेमावा सपोर्ट केलो आहा आनी सदां चर्चिल आलेमावा बारा आहाय. ते स्पेशल तेमी लुईजिन फलेरो सराकूय सपोर्ट केलो आहा आनी सगळे एकठांय जावन आज आमगे डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट जालें. वालंका तुका तिकेट डिक्लेअर जाले कडेन आसा हांगा, तुका तिकेट नावेली डिक्लेअर जाल्या. ममता बॅनर्जीन इंडक्शन केलं रे बाबा, तिकेट डिक्लेअर जालें. ममता बॅनर्जी तिकेट डिक्लेअर जालें म्हण आतां लोक येयलो. आदी अपक्ष म्हण वावर सुरू केल्लो, आतां अचकीत टीएमसीचो प्रचार. हे कशें कितें असो प्रस्न मिडियान विचारलो. त्या वेळार वालंका आलेमावान कितें जाप दिली पळयात. हांव इंडिपेंडंट म्हूण कॅम्पेन स्टार्ट केलोली. कित्याक चर्चिल आलेमावान एक जायत काम केलो आहा आनी आतां लोक सांगता तुका चर्चिल आलेमावान कितें केलो आहा. लोकांक लागून हांव मुखार सरलोलें. पूण तृणमूल काँग्रेसाक
भितर सरपाकूय लोकांक इंचारून भितर सरला, इंचा नासता भितर सरना आनी तेच लागून इंडक्शन देखून जालो तें लोकांक मोदी जालो व्हड पब्लीक गॅदरींग. सो आख्खो लोक तृणमूल काँग्रेसांत जॉईन जाल म्हूण आहा. गोवा 365 खातीर रुमडा मळावयल्यान रमेश नायक रावत. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविडाचे फाटभेर घेवया जातनाय, वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.